सर्वेस्पर म्हणटा तुमकां कश्ट उपाद न्हय पूण शांती धाडूंक हांवें येवजिलां. तुमी म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव तुमकां आयकतलों. गुलामपणाक संपटोन परदेशांत तुमी शिंपटोन गेल्यान तांतली तुमकां सोडोन परतून हांव एकठांय करतलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तर भाव भयणी, हिंस चिंतना आमच्या मनांत आसूं, हो सुभावार्थ आमचे थंय आसूं. आमकां सकडांक शिंपडिल्ल्यांक तो सांगाता हाडटा आनी ताची पर्जा करता. हे सुभावार्थान हे मिसोचें बलिदान आमी सुरू करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. आमच्या सिम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव सोमो आनी पवित्रात्म्या सो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या साद्या काळाचो 33वो आयतार फाल्या. 33वो आयतार लिथुजीक वर्स अखेर जावनूच येता. फुडल्या आयताराक क्रिस्त रायाची परब आनी साद्या काळांतलो तो निमाणो आयतार क्रिस्त रायाची परब. तर क्रिस्त आमचो राय म्हण आमी सगळ्या वर्सांत आमी जियेल्यांव सत आमी मानून घेतलां. वाट ताणें आमकां दाखयली ती आमी चलोवन आयल्यांव. तर आतां निमाणें तोच आमचो राय म्हूण आमी परगट करूंक आमची जिणी जावन आसा. तर ह्या लिथुजीक वर्स अखेर जावन येता येताना निमाण्या आयतारांनी आमकां आसचीं वाचपां आमी हें कशें जियेल्यांव, आमच्या जिवनाचें मावल्य मापन करूंक आमी क्रिस्ती तत्वा भशेन जियेल्यांव या जिवंक नांव हें आमचेंच जिविताचें मावल्य मापन करूंक हीं वाचपां आमकां आदार जातात. भगवंत पावलाचीं उतरां आमच्या मनांत हाडया. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 4वो अध्याय 7वी ओळ. तुमकां दिनांतलें तुमी ज्ञानांतलें तुमचें तें कितें आसा? कांयच ना भाव भयणीनो. जें कितें आमी आसा आतां आमचे लागीं आमी जावन आसा देवान आमकां दिल्लें एक जणें. तर आमचो नियाळ आमचो असो जावं दी.
हांव म्हजो सुनय म्हजी सुनय जें कितें हांव जावन आसा देवान दिल्लें म्हाका एक देणें तर हांव जें कितें हांव करतां म्हजें तावन तें म्हजें देणें देवाक असली चिंता आमच्या मनांत आसूं हें मनांत धरून आमी फाटल्या जिणेंत तशें जियेल्यांव वा ना क्रिस्ताची तत्वां स्वता आमी मानून घेतल्यां ताणें दाखयल्ल्या वाटेन आमी सरल्यां वा सरोंक ना हें जिवीत आमकां मेळ्ळां हें मेळोंक ना तर मौनपणी हें आमच्या मनांत आमी हाडया जायते पटी आमी वाट चुकोवन गेल्यांव जबार पटी आमी ताचें सत मानून घेवंक ना उतरांनी मात आमी उसारलां करण्यांनी तें आमी पाळूंक ना ताणें हाडिल्लें तें जिवीत आमी अनुभव करूंक ना पश्चाताप आमी पावया दूख आमी धरया ताची काकूळट आनी बोगसाणें मागोन सांगता आमी म्हणया हांव पाथी आनी दुखां हांवें जायतीं पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पसर घेवन सदांच अमकार बरी सगळ्या दुखांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणी म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करा तुमकां प्रार्थना मागतां सर्व पदवदा देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्नाच्या जिवीताक पावों आमेन Sumyaka Kutkar Sumyaka Kutkar Krishnaka Kutkar Krishnaka Kutkar गरजो आमची मागणी देवा म्हाका दवरया सर्वेश्वरा आमच्या देवा तूं सगळ्या देणांचो रचणार आनी दोनी
तुझे असल्या दनियाची सेवा करची म्हळ्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख देखून तुजे भक्तीन आमकां सदां संतोश मेळसो कर. आमच्या सुम्यांत यो त्या जो क्रिस्ता वरवीं तो कर देव तुजे सवें पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमीन. बरें स्त्रियेचे हात काम आनी हुशार म्हण ह्या पुस्तकांतले वाचप. सुगणी पतीन कोणाक मेळत ती मत्यप्रास मोलादीक तिच्या पतीचे काळी तिजेर विश्वास दवरता आनी ताका कांयच उणें पडना. आपल्या सगळ्या जिवितान ती ताका हीत करता न्हय हायीत. ती बोकऱ्यालो आनी शेण सोदून हाडटा आनी आपल्या हुशार हातांनी वस्तूर विणटा. ती चाराकाक आपलो हात घालता आनी आपल्या बोटांनी राट धरता. ती दुबळ्यांक आपलो हात उगाडता आनी गरजेवंतांक ती पावता. आकर्षण कापाटी सोबाय व्यर्थ, पूण जी स्त्री सरस्परा भियेता ती वाकडणी पावो. तिच्या हाताच्या फळान तिका वांटो दिया आनी तिज्यो कर्ण्यो शाराच्या दारवाट्या कडेन तिका वाकणो. देवाचे उतर हे सर्वीस पोराक भियेता ती सुभागी. सर्वीस पोराक भियेता ती सुभागी. सुम्यांक भियेता आनी ताचे वाटेन चलता ती सुभागी. तुज्या हाताच्या कश्टांचे तुका खावंक मेळटले. तूं सुखेस आनी तुजें सगळें नंदन जातलें. सर्वीस पोराक भियेता ती सुभागी. तुज्या घराच्या भितरल्या कुडान तुजी पतीन फळादायक दाखवली बरी आसतली. तुजी भुरगीं तुज्या मेजा भोंवती जैतुनाच्या कोंबऱ्या सारखी वस्तली. सर्वेस पोरा भियेता ती सुभागी. सर्वेस पोराची भेंबिरांत आसलेल्यांक असले भाग फावो जातले. सियोनांतलो सर्वेस पोर तुजेर आशीर्वाद घालू. सर्वेस पोरा भियेता ती सुभागी. सर्वेस पोरा भियेता ती सुभागी. सां पावलो न्हू तेसलोनिका घरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वसप. बाबा भयणीनो, खंयच्या वेळार आनी खंयचे घडये हें घडटलें म्हूण हांवें तुमकां बरोवची गरज ना. सोमया सो दीस राती घेतिल्ल्या सोरा बरी येतलो म्हूण तुमीच बरी जाणान. आतां आसा समाधान आनी सुरक्षिताय म्हूण लोक म्हणटनाच गर्भेस्त थ्री एक प्रसूत कळार येणो आयिल्लेले बरी एकच सणे तांचे वयर विबाट देंवतलो आनी तांतली सुकोवन घेवंक तीं सोगची नान. पूण तुमी बाबा भयणीनो काळोकांत नांत. देखून तो दीस एक सोरा बरी येवन तुमकां समटोवन घालिसू ना. तुमी सुमेस उजवाडाचीं भुरगीं, दिसाचीं भुरगीं, आमी रातीचीं न्हय काळोखाची न्हय. देखून हेरां बरी आमी न्हीद काडूंक नजो. बगार जागृत आनी चतूर रव्या. देवाचें उतार हें सर्वेस पोरा जय जय. सर्वेस पोरा जय जय. सर्वेस पोरा जय जय. सर्वेस पोरा जय जय. तुम्ही मुझे तो एक वटान रावा
तेदना हाँ तुमचे ते एक वटान रावतलो मुंता सुमी मुझे सोवे रावता तो ये टेस्ट फॉल दीता सर्विस फॉर अ जे जे सर्विस फॉर अ जे जे सर्विस फॉर अ जे जे सर्विस फॉर अ जे सर्विस फॉर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो माते वापर मने येशू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या त्यावेळी येशून आपल्या शिष्यांक ही ओपार सांगली स्वर्गींचे राज्य अशे म्हणयेत एक मनशान आपले घर सोडून परगावाक वेताना आपल्या नवकरांक आपयले आनी आपल्या दुडूबदकाची तांकां जबाबदारी दिली हरियेकल्याक ताचे ताचे सामर्थ्य देखीत ताणें दिले एकल्याक 5 तालेंतां दुसऱ्याक 2 तालेंतां आनी तिसऱ्याक 1 तालेंत उपरांत तो पयनार गेलो 5 तालेंतां घेतलेल्या नवकरान तीं वहीवटाक घालीं आनी सडीत 5 तालेंतां जोडलीं तशेंच 2 तालेंतां घेतलेल्यान आनीक 2 तालेंतां जोडलीं पूण 1 तालेंत मेळिल्लो नवकार गेलो आनी धरणींत एक फोंड खणून आपल्या धनियेचो दुडू ताणें पुरून दवरलो जायत्या काळा उपरांत तांचो धनी पाटी आयलो आनी येतस तांचे लागचें लेग घेवंक लागलो चवळ 5 तालेंतां घेतिल्लो तो नवकार मुखार आयलो आनी सडीत 5 तालेंतां ताका दिवन म्हणालो धनिया 5 तालेंतां तुवें म्हाका दिल्लीं पळय हांवें आनीकय 5 जोडल्यान चवळ ताच्या धनियान ताका म्हळें शबास बोऱ्या आनी पातयेनेच्या साकरा ल्हान संगतींनी तूं पातयेनेसो म्हूण दाखयलें देखून व्हड संगतींची जबाबदारी हांव तुका दितलो ये तुज्या दनियाच्या संतोशान वांटेली जा उपरांत 2 तालेंतां घेतिल्लो तो नवकार मुखार आयलो आनी म्हणालो धनिया 2 तालेंतां तुवें म्हाका दिल्लीं पळय हांवें आनीकय 2 तालेंतां जोडल्यान ताच्या धनियान ताका म्हळें शबास बोऱ्या आनी पातयेनेच्या साकरा चिल्लार संगतींनी तूं पातयेनेसो म्हूण दाखयलें देखून व्हड संगतींची जबाबदारी हांव तुका दितलो ये तुज्या धनियाच्या संतोशांत वांटेली जा शेकी 1 तालेंत घेतिल्लो नवकार मुखार आयलो आनी म्हणालो धनिया तूं कठीण मनीस म्हण हांव जाणा तुवें ओंपूंक नातिल्ले कडेन तूं लुंवताय आनी तुवें आसडूंक नातिल्ले कडेन तूं आरायताय त्या पसत हांवें बियान वचोन तुजें तालेंत धरणी पंदा पूर्ण दवरलें दर आतां तुजें तुका पावलें नश्ट आनी आळशी नवकरा धनी जाप दिवन ताका म्हणालो हांवें ओंपूंक नातिल्ले कडेन हांव लुंवता आनी हांवें आसटूंक नातिल्ले कडेन हांव आरायता म्हूण तूं जाणा आसलो इमू तर म्हजो दुडू तुवें वाडी कित्याक घालो नाय हांव पाटी येतस म्हजे म्हाका वाडी समेत मेळटें न्हय कानगेया देखून ताचे लागचें 1 तालेंत आनी 10 तालेंतां आसलेल्यांक तें दिया कित्याक आसलेल्याक बरोवन ओमतसर सडी दितले पूण जाचे लागीं ना ताचे लागीं आसा तें इल्लेंय कान व्हरतले आनी आतां नाकारी नवकराक भायर काळो कांत उडया थंय जातलें रडणें आनी दांत खिरलो न्ही देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त ते मोगाळ भाव भयणीनो एक पावटी एक मनीस मेलो आनी तो मरोन जाताना ताका देव दिश्टीक पडलो एक सूट केस काण घेवन येवचो आतां ताका समजलें आनी म्हाका जिवंक ना म्हजो वेळ आयलो
सुटकेस क्या नेवच्या देवा लागी तो मनीस विचारता देवा हांवें चिंतिल्लीं कामां योजना हांवें संवसारांत काबार करूंक नात म्हाका आनी इल्लो वेळ दी. देव म्हणटा ना तुजो वेळ जालो आनी तुमकां संवसारांत जिवंक अवकाश ना. तर ह्या वेळार तो मनीस विचारता तर ह्या सुटके जिंत कितें आसा कितें तूं हाडून आयलाय. देव म्हणटा ह्या सुटकेजींत तुजें म्हणलें सक्कड आसा. आनी हो मनीस देवा लागीं विचारता म्हळ्यार म्हजीं वस्तरां म्हजे पयशे म्हजें आस्त बदी सक्कड तूं आसा गी. देव म्हणटा तें तुजें न्हय तें संवसाराचें. तर तो मनीस विचारता तर ह्या सुटकेजींत म्हजीं तालेतां म्हजीं देणीं आसात. देव म्हणटा ना तीं तुजीं न्हय तीं संवसारांत तुका आसतना त्या वेळा खातीर तुका दिल्लीं. तर तो परत विचारता तर ह्या सुटकेजींत कोण आसात म्हजीं मोगाचीं मनशां म्हज्या कुटुंबाचीं मनशां आसात. देव म्हणटा तीं तुजीं न्हय तीं संवसारांत आसतना तुज्या वाटेक तुका सांगात दिवन तुका दिल्लीं. तर ह्या सुटकेजींत कितें आसा म्हजी बायल म्हजो पूत आसा. आनी देव म्हणटा ना तीं तुजीं न्हय तीं तुज्या काळजाचीं. तर ह्या सुटकेजींत तर आनी कितें आसा म्हजी कूड आसा. देव म्हणटा ना ती तुजी न्हय ती मातयेची. तर म्हजो आत्मो आसा. देव म्हणटा ना तो आत्मो म्हजो. तर ह्या कुडी ह्या सुटकेजींत तर कितें आसा म्हूण पळया म्हणून ताणें ती सुटकेज उक्ती केली. ही उक्ती करता आसतना ताका शॉक जालो. तकलेक ताणें मान काण गेलें सुटकेज खाली. तातूंत कितेंच ना कितेंच ना. तर देवा तर म्हजें म्हणलें कितें आसा ही सुटकेज खालीच आसा. आनी देव म्हणटा तुजें म्हणलें तुका दिल्ली ती हर एक घडी ती मात्र तुजी आसली. तुवें विचारचें कांय सुनाय. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. तर भाव भयणीनो हो मनीस आपणाचें म्हणलें कितें सक्कड आसा म्हूण ताणें देवा लागीं विचारलें. पूण देव हर एकाकय जबाब दिता तें तुजें न्हय हें तुजें न्हय हें तुजें न्हय. तर हर एक घडी मात्र तुजी आसली. तर जें कितें तुवें केलां त्या हर एका घडयेक त्या प्रमाणें तुका हांगा इनाम. मोगाळ भाव भयणीनो हेंच घडीत आमच्या मनांत आमी धरया आनी आमच्याय जिणेचें मौलमापन आमी करया. तर आमचेय चिंता पसंत आसतलें. म्हजी वस्तू म्हजे आस्पदीक म्हजे पयशे म्हजें कुटुंब म्हजी बायल म्हजीं भुरगीं म्हजीं तालेंतां म्हजो आत्मो सक्कड म्हजें म्हूण आमी जियेलां जाल्यार क्रिस्तराची परब ताला घेत आसतना एक हप्तो आमकां आसा. तर आमकां नियाळ करूंक देवाचें उतर आज आमकां आदार जावं दी. ह्या सगळ्या हप्त्यांत ते आमकां उजवाड दिवं दी आनी त्या प्रमाणे आमी नियाळ करया. ह्या नियाळाची सुरवात जावन आयस तो वांजेल ते देवाचें उतर ती सुवार्ता आमच्या मनांत हाडया ती एक वपार. तो मनीस धनी ताच्या साकरांक ताच्या नौकरांक तांच्या समर्थे प्रमाणे तालेंतां दिता आनी वेता. तांच्या समर्थे प्रमाणे 1,05,000 1,02,000 1,01,000 सक्तांक एका स्तरान दिवंक ना. तांच्या समर्थे प्रमाणे तो वयता आनी पयशे लगावाक वयता. पाटी येताना तांकां लेख दिवंक आसा तो लेख विसारतलोच. आतां लेख दिताना हिशोब दिता आसतना तांणी कितें म्हणलें तें आमकां चड गरजेचें आमच्याय जिवनाचें मौल्यमापन करतना. तें आमच्या उडासा कडया
पांच तालेंतां घेतिल्लो तो दुनियाक आपलो हिसाब दिता आसतना म्हणटा दुनिया तुवें म्हाका पांच तालेंतां दिल्लीं पांच दिल्लीं आनी पांच हांगा आसात दोन घेतिल्लो म्हणटा दुनिया तुवें म्हाका दोन दिल्लीं आनी दोन हांगा आसात तिसरो ताका एक दिल्लें दुनियाक तो सांगना दुनिया तुवें म्हाका एक दिल्लें ताजी खबर आसना ताच्या बदलाक तो आपणें कितें केलां आपूण कसो जियेलां तें सारकें म्हूण समर्थन करून तूं जस्टिफाय सांगता ताका दुनिया तूं कठीण मनीस म्हूण हांव जाणा ओंपी नातल्या ताका तें लुताय आसूं नातल्या तूं आरायताय देखून हांवें तुजो दुडू पोरून दवरला पळया भाव भयणीनो एक दिल्लें ताचें लेखूच ना ताची खबर सुद्दां काडिना बगर आपणें कितें केलां तें केल्लें सारकें म्हूण सांगच्या खातीर तो अशें म्हणटा तूं कठीण मनीस म्हूण हांव जाणा देखून हांवें तुजो दुडू पोरून दवरला प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हें जावन दी भाव भयणीनो आमच्या नियाळ्याक मौल्यमापन करूंक ह्या हप्त्यांत एक बुन्याद एक संकेत हे मनांत धरून आमी आमची सुटकेज उक्ती करया एक दीस आमकां लेख दिवंक आसा एक दीस आमकां लेख दिवंक आसा देखून असो अर्थ कितें जेजू आमचो धोनी तो आमचो धोनी संवसारांत येवन देवाचें राज ताणें परत स्थापन केलें देवाच्या राजाची मावल्यां ताणें आमकां दिलीं शिकयलें सकड सोद ताणें आमकां समजायलें तितलें मात्र न्हय हें आमी कितें करचें हें आमी कशें जियेवचें आमच्या जिणेंत हें कशें तें कार्यागत करचें म्हणून तोच जियेवन ती वाट चलोवन आमकां ताणें दाखयलां अशें तुमी करात अशें तुमी जियेयात म्हणून त्या राजाची मौल्यां ताणें आमकां दिली स्वत आमकां शिकयलें चलोवन वाट ती दाखयली आमकां सस्नाचें जिवीत मेळच्याक आनी तो स्वर्गा सोडून पयशिला गांवां गेलो पयशिला गांवां गेलो एक दीस तो येतलो भाव भयणीनो सुडके जाण येतलो आमच्या आमच्या करण्या प्रमाणें आमकां इनाम दिवंक तो येतलो लास्ट जजमेंट निमाणी झडती तुमकां आनी म्हाका आसा आमच्या आमच्या समर्थ्य प्रमाणें आमच्या आमच्या बळा प्रमाणें ताणें आमकां देणी दिलां देखून आमकां ह्या हप्त्यांत गरजेचें कितें म्हळ्यार देवान म्हाका कितें दिलां तें हांवें समजोवचें नियाळ करचो आनी हांवें कितें केलां म्हणून तें ताका लेख दिवचें पूण तुमकां आनी म्हाका ताळणी हिस्स आसतली त्या तिसऱ्याची ताळणी पयले दोगांनी पांच मेळ्ळ्यान दोन मेळ्ळ्यान देवात दुनिया तुवें म्हाका हें दिलाय म्हणून ताका ताणी प्रतिजवाब दिली तिसऱ्यान म्हणूंक ना ताणें सांगलें हांवें अशें कित्याक केलें कारण हें म्हूण तो हांवें केल्लें सारकें म्हूण करतलो तुमकां आनी म्हाका ताळणी भाव भयणीनो हिस्स हांव यजक जावन तुमी लौकीक जावन लयीक जावन आमकां आमकां दिल्ली ती जबाबदारी आसा ती हांवें कित्याक पाळूंक ना कारण हें हें जायती आडकळ्यो आमी देवा म्हाका दवरतले हांव कुमसार जाताना जावं दी ह्या खंयचेय आमकां वायट घडतना जावं दी दुसऱ्यांदा आमकां वायट मेळटना जावं दी आमी हांवें कित्याक वायट केलें ह्या कारणा खातीर हांवें कित्याक बोगसूंक ना ह्या कारणा खातीर हांवें कित्याक पवित्रपण सांबाळूंक ना ह्या कारणा खातीर म्हणून एका आनी एका तरान आमी कारणां दितले हांव सुकोन काण घेवंक तर देवा मुखार हें सुकोन काण घेवंक जायना सुकोन काण घेवंक जायना
सुडकेज आमी उक्ती करता आसतना भाव भयणीनो आमकां ती काली आसा म्हूण पळयतना शॉक जातलो. तर शॉक जावच्या पयलें हें आमच्या मनांत पयलें हाडया, म्हाका हर एक घडी देवान दिल्या ताच्या मोहिमे खातीर जियेवच्याक. ती घडी केदे वेळार सुरू जाता? बौत्तीजम आमकां मेळटा आसतना मूळ पातकांतलें, सैमाच्या पातकांतलें आमकां दोन निदळ करता आसतना आमी दोळे उक्ते करून थोडी आमच्या नांवान आमच्या आवय बापायन पदर मदनांनी ती वात घेतल्या. आमकां आतां तेल आयल्या उपरांत, बौत्तीज मेळ्ळ्या उपरांत ती वात घेतल्या पासकांच्या वातीन जावन घेया तो उजवाड आनी ह्या भुरग्याक उजवाडांत जिवंक शिकयात म्हणून आनी ताणें जायत म्हणा. त्या घडये भाव भयणीनो सुरू जाता आमचें जिवन ह्या संवसारांत अत्मीक तरान. धवें वस्तूर आमचेर घालून सांगिल्लें हें देव धवें वस्तूर आसा त्या भशेन पवित्रपण निर्मळ सांबाळ. त्या घडये सुरू जाता आमचें पवित्रपणाची जिणी आनी ह्या घडये मुसोर ह्या वेळा मुसोर. तर हें आमी मानून घेवया. तर म्हजी हरये घडी त्या वेळार तावन ह्या वेळा म्हणून सर देखून आमचें मौल्यमापन आमी करया आनी आमी खंय पावल्या म्हूण आमी समजया. आमचें मौल्यमापन करूंक आमी थोड्यो संगती विशय आमच्या मनांत हाडूंक जाय. एक विशय जावन आसा आमची नियाळ करता आसतना मौल्यमापन करता आसतना इवाल्युएट करता आसतना आमच्याच कुडी विशयन आमच्याच कुडी विशयन. दुसरें जावन ती आमच्या मती विशयन द मेंटल गिफ्ट्स. आनी तिसरें जावन ती आमच्या संवसारी वस्ते भशेन मेटिरियल गिफ्ट्स संवसारी वस्तू आस्पदी. आनी चवथो विशय जावन ती स्पिरिच्युअल गिफ्ट अत्मीक देणी आमकां दिल्लीं ती. अशें ह्या चार संगतींनी आमी तो नियाळ करूं आमचें मौल्यमापन करूं आमकां कळटलें आमी ह्या वेळार खंय आसा. क्रिस्तरायाची परब समजतना हांव खंय आसा ह्या वर्साचें. तर नव्यान आमची जिणी सुरू करच्या पयलें असलें जावं दी, अद्वेंत सुरू करच्या पयलें असलें आमचें मौल्यमापन जावं दी. देखून हें समजवच्याक देवाचें उतर गरजेचें. जेजून सांगलें तें उतरां गरजेचीं. जो आमच्या वांजेलान 15 अध्याय 16 ओक ओळ आमकां कितें सांगता? तुमी म्हाका विंचून काडूं ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायसर वचसर वचून फळ दी जाय, उरचें तसलें फळ दी जाय म्हण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हें उतर आमच्या मनांत कसो दी? तुमी म्हाका विसून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसून काडल्यात. तुमी बायसन उरचें तसलीं ससनाक बाळचें तसलीं फळां दिवच्याक. तर भाव भयणीनो हीं फळां आमी कशीं दिवचीं, कसलीं तीं फळां? देखून हें समजोवच्या खातीर तुमी घरा वचून 8 हें वसात. हांगा नियाळ करूंक ना जायना. तुमी घरा वचून तीं 8 मातेवाच्या वांजेल्यान 5 तीं 8 विशीं नियाळ करात. बागी तुमी अशें केल्यार, बागी तुमी अशें केल्यार, बागी तुमी अशें केल्यार. देखून ही आमकां ताणें हांवें तुमकां विसून काडल्यात असलीं उरचें तसलीं बाळचें तसलीं फळ दिवच्याक आनी इवॅल्युएशन करात. अशें हांव जियेलां या जिवंक ना हें तुमी समजून त्या प्रमाणे तुमी नियाळ करात भाव भयणीनो घरा गेल्या उपरांत. दुसऱ्यान आमच्या कुडी विशयन, आमच्या कुडी विशयन थोडें मौल्यमापन आमी करूंक जाय. देखून भगवान पावलू आमकां कितें सांगता? कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 6:19 1 Corinthians 6:19. तुमचे कुडी पवित्रात्म्याचें मंदीर म्हण तुमी नेणान घी, तो सत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्हय. देवानच ताका एक देणें कसो तुमकां दिला, तुमी तुमचीच आस्त न्हय. वर्तें मोल दिवन तुमकां विकतें घेतल्यात. देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड.
आमचें मौल्यमापन करूंक हो विशयी आमच्या मनांत आमच्या गमनांत आमी घेवया. तर पवित्र आत्म्याची मंदिरां आमी सादी मनशां न्हय, आमी तशीं दिसता तशीं न्हय, पवित्र आत्म्याचें मंदीर भगवान त्रिंदाद आमचें तें वस्ती करता. देखून वर्त तें मोल दिवन ताणें आमकां विकती घेतल्यांत जेजून ताच्या कुडीचें ताच्या जिविताचें मोल रक्ताचें मोल दिवन तुमकां आनी म्हाका विकती घेतल्यांत. तर आमी ताची विकती ताणें घेतल्यांत तर ताणें आमचें तें वस्ती करच्याक हें आमी समजल्यार तर आमचें मौल्यमापन जावं दी आमच्या जिविताचें आमच्या कुडीचें. तर आमी कशीं जियेल्यांव, आमी कशीं जियेल्यांव, आमकां लेखावर्तो हुस्को खंयच्याचो आसा, आमची चिंतना कसली, साद्या जिणेंत आमकां कोंत बेजाराय कसल्याची, हें आमी समजतल्यांव, हें आमी समजतल्यांव. देखून मातेवाच्या वांजेलांत सव्या अध्यायांत पंचवीसावी वळ आमचो धनी आमचो जेजू आमकां हांगा थावन तालें दिवन वेता आसतना कितें सांगता तें गरजेचें. तूं आनी तुजो वादी कोट्टीचे वाटेर आसतना. सव अध्याय पंचवीसावी वळ देखून हांव तुमकां सांगतां तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पंगरचें म्हूण लेखावर्तो हुस्को तुमकां नाका. लेखावर्तो हुस्को तुमकां नाका. तुमच्या कुडीचो कितें खावचें कितें न्हेसचें कितें आमी करचें संवसारांत आमच्या कुडीक असलो लेखावर्तो लेखावर्तो हुस्को तुमकां नाका. लेखासो न्हय, लेखासो हुस्को आसा आमकां आसो जाय, लेखावर्तो ते नॅगेटीव. तर लेखावर्तो हुस्को तुमकां नाका. तेत्तीसाव्या वाक्यांत मतेवाचो वांजेल सव अध्याय तेत्तीसावी वळ 33 फाल्यांचें चिंतून कंत करिनाकात. देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सस वस्तूय तो तुमकां दितालो. सदां तुमी सर्गींचें राज पयलें आनी जें कितें तुमकां गरज आसा तें सगळें तो तुमकां दितलो. सदां तुमी पयलें देवाचें राज. तर भाव भयणीनो देवाचे राजाची मौल्यां खंयची ही आमी सोदून काडूंक जाय. तुमी आनी हांव आमची न्हय. आमकां ह्या संवसारांत एक अवकाश दिला तो जियोंक. तर हें आमी पयलें सोदून काड. देव म्हजे तावन कितें अपेक्षिता, म्हाका लेखावर्तो हुस्को ह्या संवसाराचो, म्हजी सुटकेस भरल्या ह्या हुस्क्यान ह्या खंतीन संवसार वसून कुडीच्या कुडीच्या खातीर. तर भाव भयणीनो हें आमी मनान धरून आमी देव कितें सांगता ताचें लेख आमी दिता आसतना जावं दी आमची जिणी जेजून सांगिल्ले भशेन हांव उजो संवसारा कडेन आयलां. तो पेटुल्लो म्हाका आतां पळोवंक जाय. उजो ताच्या मोगासो, उजो ताच्या मोगासो, जें कितें ताचे राजाचें न्हय आसा तें सगळें उज्यांत भस्म करून आमकां नितळ करूंक म्हण तो आयिल्लो. आनी वता आसतना आमकां ही देणी दिवन तो गेला. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तर भाव भयणीनो हें सावन दी आमचें जिविताचें एक चिंताप ताणें म्हाका कितें दिलां. एफेसकारां बरयल्लें पत्र चवथो अध्याय सातवी वळ आत्मीक तरान तूं आमचे लागीं कितें सांगता मौल्यमापन करूंक. एफेसकारां बरयल्लें पत्र चवथो अध्याय सातवी वळ तरी पूण आमच्या मदल्या हर एकल्याक क्रिस्तन दिल्ल्या मापान देवाच्या विशिश्ट देण्यांचो वांटो लाभला. पवित्र पुस्तक म्हणटा तो ऊन सोडलो तेन्ना ताणें आपल्या जैताच्या परिवारांत कैद्यांक वेले आनी लोकांक देणी दिली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. क्रिस्तान दिल्ल्या मापान देवाच्या विशेष देण्यांचो वांटो लाभला. क्रिस्तान दिल्ल्या मापान देवाच्या विशेष देण्यांचो वांटो लाभला. तर वांटो कसलो तो हें गरजेचें मौल्यमापन करूं. ताणें वांटो आमकां कसलो दिला इकराबे वळीन तो कितें सांगता. ताणें लोकांक देणी दिली धर्मदूत जावचें, प्रवादी जावचें, सुवार्थेकार जावचें, गवळी जावचें, शिक्षक जावचें. तर आतां हें मौल्यमापन करतना तुमी चिंते नाकात हांव तूं म्हजो पात्र ना, हांव प्रवादी न्हय, हांव गवळी न्हय, हांव सुवार्थेकारय न्हय. तर भाव भयणीनो
सगळीं आमी सुवार्थेकारां, सगळीं आमी शिक्षक हें आमी मानून घेवया. देजून आमकां विचलां सुवार्थेकार जावच्याक आनी आमी सगळ्यांनी शिक्षक जावच्याक. तर पयले सुवातेर आमी सुवार्थेकार कसले? याजक आनी धर्मीक मात न्हय, मिशनरी मात न्हय, तुमी सुवार्थेकार. सुवार्ता तुमकांय दिल्या ती सुवार्ता बरी खबर बातमीज मेळटा आसतना, तर ती सुवार्ता तुमी जियेल्यात, ती मानून घेतल्या, आठ भाग्या प्रमाणे जियेल्यात. ते पयले आत्मीक तरान आमच्या खासगी जिवनाचे मौल्यमापन करूंक, आनी ते आमी जियेल्या उपरांत ते तुमकां शिकोवंक, ती परगट करूंक पयलो जागो जावन आसा तुमचें सुकुटम, तुमचें सुकुटम. शिक्षक जावंक तुमकां पयल्लें आपणें तुमच्या कुटुंबान, ताका बी एड करचें म्हणून ना, थियोलॉजी शिकचें म्हणून ना, फिलॉसॉफी करचें म्हणून ना. भाव भयणीनो, बौतिजमांत आमकां सगळ्यांक सुवार्थेकार आनी शिक्षक जावन देवान दिलां तें भाग, आनी तो पश्चिला गांवा गेला. आतां तुमचेच बी तुमी नियाळ करता आसतना पयलें तुमी चिंतून पळया, म्हज्या खासगी जिवनांत हें हांव जियेलां या जिवंक ना. एकामेकां घोवान बायलेक, बायलेन घोवाक, आवय बापायन भुरग्यांक, एकामेकां शिक्षक जावन बरें शिकयलां. नट्यान उतरांनी तुमी एकामेकां सुवार्था परगट केल्या, करूंक ना, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेल्यात आनी जिवंक ना. लेखावर्त हुस्को तुमसोच केला, कुटुंबाचो केला, संवसाराचो केला, आठ भग्या प्रमाणे जिवंक नात. तर भाव भयणीनो, ह्या पयले पयली तुमी मौल्यमापन करात, मौल्यमापन करात, उपरांत मौल्यमापन करात. तुमची सुवार्ता तुमी शिक्षक शेजारा जाल्या जावंक ना, वाड्यांत फिरगजेंत असली सुवार्ता तुमी जियेल्यात, तुमच्या कर्ण्यांनी उतरांनी परगट केल्यात, आपूण आपणाक देव समेजता म्हूण तुमी जियेल्यात. सुवार्ता परगट करचें आमचें सगळ्यांचें काम, शिक्षण दिवचें आमचें सगळ्यांचें काम. तर भाव भयणीनो, आमी हरियकली, आमी बौतिजमांत, आमी मिशनरी, सुवार्थेकार, प्रवादी हें मनान धरून भाव भयणीनो तुमच्या जिविताचें मौल्यमापन करात, मौल्यमापन करात. तर आनीक आमकां आदार जावंक आमचें आमचें मौल्यमापन करूंक भगवान पावलो गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत पांचव्या अध्यायांत सोळ्याव्या वाक्यांत कितें सांगता? आत्म्या प्रमाणे जियेया, तो आत्मो आमकां दिला. आत्म्या प्रमाणे आमी जियेल्यार आमी आमकां जाय तशें आमी जियेवचें नांव, आमची सुटकेस बऱ्या कर्ण्यांनी भरली आसतली. तर भाव भयणीनो, आत्म्या प्रमाणे जियेया. देखून सतराव्या वाक्यांत तो कितें सांगता? कित्याक कुडीच्यो वडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध, आनी आत्मीक आदर्श कुडीच्या वडण्याक विरोध. हे व्हडलें झूज भाव भयणी आमी सगळीं अनुभव करता. हांव कुडीच्यो वडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध, हे एक तरेचें झूज आमचें थंय चालूच आसा, संवसारांत आसता म्हणसर. तर हेय आमी मनान धरून ह्या झुजांत आमी जैतेवन जाया, जैतेवन जाया. देखून धा उपादेसा विशयंत तुमी मौल्यमापन करात. धा उपादेस आमकां सगळ्यांक दिलात, एकला गुणो एकला चड दिवंक नात, आमकां सगळ्यांक ते धा उपादेस दिलात. देखून क्रिस्त रायाची परब संभ्रमच्या पयलें ते धाय उपादेस आमी वाचून पळोवन त्या प्रमाणे जियेल्या या जियोंक नांव ताचें मौल्यमापन आमी करया. देखून भगवान पावलो गलातकारांक बरयल्ल्या पांचव्या पत्रांत, गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत पांचवो अध्याय तेराव्या तरा तावन पंदराव्या वडीन कितें सांगता, ही आमच्या गमनाक आमी हाडया. भाव भयणीनो, तुमकां स्वतंत्र जावंक आपणें मेळ्ळां म्हूण उगडास दवरा, पूण हें तुमचें स्वतंत्र कुडीच्या विश्वाचे देदोसकायेक वापरिनासता तुमी मोगान एकामेकाची सेवा करा. बरो संबंद ह्या विशयीन ती मौल्यमापन करात. आमकां कूड दिल्या, बरो संबंद आमी आसा करच्याक आमच्या कुडीन, बरो संबंद देवा लागीं, बरो संबंद एकामेका लागीं. हो आमी दवरला या दवरूंक ना, हो दवरला वा दवरूंक ना, ह्या विशयीन ती आमी नियाळ करया आनी मौल्यमापन करया.
एकणीस आनी विसवळ एकणीस आनी विसवळी तो कितें सांगता रक्त मसतान उप जाता ती कृत्यां स्पश्ट वळखवेत वेभिचार अनिश्कळपण पोजडेपण बोंब्यापुजा माट दुस्मानकाय झगडीं मसर राग स्वार्थ मनाभेद तंड पेलाचो पोटजाळ बेबदेपण पानोत्सव आनी असली सक्कड हाचे विशांत हांवें तुमकां सत्राय सांगल्या असली सक्कड आडखळी भावा भयणीनो आमी पवित्रपणान जियेना जावच्या एक कूड आमकां दिल्या आसता ह्या कुडींत देवाक पयलो जगो दिनासतना आमी पवित्र आत्म्याचें मंदीर जायनासतना आसच्याक ताळणी हो पयले येवपा दिसाकच आमी विरोध वेचाक आमकां ताळणी देखून जायतीं जाणां सांगतात म्हाका कश्ट येता आसतना देवान म्हजें उतर आयक मागणें आयकनातल्या वेळार जायते पटी हांव अन्य देवा सोदून आमी गेल्या बोंब्या पुजा करूंक आमी गेल्या कोणें आमकां माट केला म्हूण सांगलां तें काडूंक आमी गेल्या विसारूंक आमी गेल्या जायतीं जाणां येवन तांचो अनुभव सांगतात निमाणे कांयच फायदो जावंक ना कांयच फायदो जावंक ना सकळ आमकां लॉस जालें आनी अशांती सोडली तर भाव भयणीनो हें उडास दवरात पयलो उपदेश आमकां सांगता एका निजा देवाक मान दी तोच उपदेश मनांत दवरून मावल्यमापन करात बोंब्या पुजा करिनाकात कोणीय सांगता म्हणून तुमी तांचें उतर आयकून वचनाकात दनियान आमकां ह्या संवसारांत देणी दिल्यांत आनी तो पयशिल्या गांवां गेला कितें करचें न्ही म्हण तो सांगून गेला ताच्याक व्हरत तो कोणूच ना देखून तुमी थोड्या धदोसक्या खातीर कोणें कोणें सांगिल्लें आयकून खंय खंय वचनाका घेवन आमी आयल्या बापा ओपून दिता तुका भक्तीपणा सो बापा स्वीकार तुखे बापा पिसो उत्तिम सुम्या जेसुसो आमा सर्वा सास्निक जीवित लाभुंसो साक्री पिसो उत्तिम सुम्या जेसुसो आमा सर्वा सास्निक जीवित लाभुंसो ये पापा कानी को ये पापा कानिको घेवन आमी आयल्या बापा ओपून दिता त्यो तुका भक्तीपणा सो गुरुत्वो बापा स्वीकार तुमकरये बापा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पती देवपाक मानता तसलें जा म्हूण मागात बलिदान आपल्या मनानी मायमे आमच्या आनी आख्या पविश्वेच्या आदावा सरस्पो देव म्हणून घेव मोगाळ बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडोव आनी सस्नाच्या सुखाक आमी पावो हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांव बी सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया आमी करू फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा
सर्पदेदर आणि सासनाच्या देवा सब काळी आणि सप्त जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आम्ही तुका दिन वाचूंक फावो हो कैदोनीची सो आणि आमच्या फायद्यासो पातकी मनशाची दया करून ताणें आमकां मोरयेतान जल्म घेतलो कुर्साचें मरण सोसून सस्नाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जावन सस्नाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सोदळबरां संगती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता संसार भरला तुझ्या वैभवा उन सगळी तुका जे उन सगळी तुका जे उन सगळी तुका जे बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कस मरण सुचूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची त्यस परी जेवण जाचो आनी कास घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेज घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनी करोराचें रगत पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचें बसत आनी सुमेज मनशां बसप तें वारवतलें हें म्हज्या उडासा करात भावार्थ सगळ परगटूया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सवंडो आनी सोडवेची काल सुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कुडा लागो सेवतेला मा सुमेजता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा लुईस पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजा की वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवन पनसो बरोस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळ कर आमच्या कुटुंबान अंतरलेल्या मगाच्या मनशांचो उडास करया तांकां ससान विशयी मागया आमच्या ह्या कुटुंबांत हांगासर तिरेक येवन सरलेली अंतरलेली जायतीं जाणां आसात तांचे पसून ते आमी मागया देव तांचीं पातकां बगसूं ससान विशयी तांकां दिवं आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखां मळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव बापा हांव कुवार मरी देवाचे माये संगाती
मगिवन जुजे ती सोपती मगिवन दमदुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर विशेष जावन सांदार नोळ आनी सांज जोसे बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान स्वर पदवेदार बापा स्वर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजून शिकिल्ले मागणे संगता आमी म्हणया आमच्या बापा सर्वींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येव तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जाव आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बघोस आनी आमकां आवडणे पडून येवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतले आमकां निवार दया करुणा जिविता सबस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिस्तिणें बरवचन अत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदक आकृती सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोम दिता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एक वटान सांबाळ तुजो जियेता रजवो चलयता ही ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं मोग सुगूर जावन एकामेकां आमी शांती दिवया क्रिस्ताची शांती तुमकां देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढतेले शेळीये संसाराचे पाप काढते रे आमची काकुते देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढते रे हो जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी आमकां सोद शिकोवन सारकी वाट देखोवन बापाशी दोगेला आनी आमकां सदांच ताच्या सता प्रमाणे जिवंक ताच्या वाटेन चलोवंक तो आदार दिता तेगुनी गोटाय मेळच्या ह्या जेवणाक आपिल्ले आमी सगळीं सुभागी प्रार्थया प्रितीच्या बापा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचे मास रगत घेतला हे संस्कारले जेवण आपल्या उडासाक आमी घेवचे म्हूण ताणें फर्मायला ह्या पोशणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रितीमोग वाडय म्हूण कालतेपणे तुजे लागीं आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्प तुमचे सोबे आसो आनी सर पदवे दादे बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं वसून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा मोरये क्रिस्ताये तू आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सची येता
विघ्नान् वारं सुखा दुःखं मयि तु सोऽधर्मात्मा विघ्नान् वारं सुखा दुःखं मयि तु सोऽधर्मात्मा मुये क्रिस्ता माये तुवं चि मयि सर्गे मूलो माता माये आमि तुचि बुर्गे पापा धरले तुका सानले वेग मारले दुस्मारा उन्येकल्यास पुता तुमच्या पाथ दिलो या मुन्शा कुळा